Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. आतापर्यंत 54 lakh kilometres हे बसीस रन जाल्यो, जेणे करून 3600 ऑफ कार्बन इमिशन रिड्यूस जालें. म्हणजे आमी विचार करता कितले कार्बन इमिशन आमी रिड्यूस करपाक शकतले. 3600 कार्बन इमिशन आमी रिड्यूस करपाक पावले. हाज्या फुडें जेन्ना 100 बसीस येतले तेन्ना कितल्या मोठ्या प्रमाणांत कार्बन इमिशन आमी रिड्यूस करपाक शकतले ताजो विचार करात. सरकाराचो विचार आसा की ग्रीन एनर्जी खूब मोठ्या प्रमाणांत सर्कुलेशनान हाडप, जेणे करून कार्बन इमिशन्स खूब मोठ्या प्रमाणांत कमी उरतले. आनी ताकाच लागून even though the private vehicles म्हणजे 2 व्हिलर्स, 4 व्हिलर्स, बसीस हे सगळे इलेक्ट्रिकल चार्जिंगाचेर वचपाची गरज आसा. आनी टायम टू टायम सगळ्या पंप जे आसात पेट्रोल फ्युएलिंग पंप हाजेर चार्जिंग स्टेशन्स सगळी कडेन एवेलेबल करप. गव्हर्मेंटाच्याय जाग्यांनी जायते कडेन चार्जिंग स्टेशन्स आमी फुडल्या येता त्या वर्सभराच्या कार्यकाळांत वेगवेगळे कडेन चार्जिंग स्टेशन्स एवेलेबल करपाचे आसा. केंद्राच्या आदारान गोंय खंय प्रदूषण मुक्त येरादारीचो प्लान करता. म्हाका दिसता जुलय एंड म्हणल्यार आमकां प्रॉमीस केल्ल्यो एनदर 100 बसीस एड जातल्यो, म्हणजे 150 बसीस. परिवरणाचे आमी कितले राखण करता, परिवरणाचे कितली काळजी आसा हे सरकारा, डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या सरकारा हेजेर कळटा. आनी हांव हाल्ली फॉलोअप करीत आसा. हांवें 500 सुमार बसीस आमचे मान्य नितीन गडकरी कडेन मागलेले आसा. दुसऱ्योय बसी तेणें दिला म्हणटा, हांव तेज्या संपर्कान आसा. तेच बरोबर मुद्दम हांव आनीकूय सांगपाक सोदता, आमचे जे बस स्टँड आसा ते डेवलप करपा खातीर बस पोर्ट कशें तेणें डेवलप करून दिता आमी सांगला. प्रुडंटा खातीर तुळशीदास च्यारी.